welcome back to Ingwa News. Following a report by Ingwa News highlighting the incomplete work on the Kankona-Margaon road, local authorities took prompt action to address the issue. Workers have already begun laying pipes and initiating repairs to solve the long-standing problem. The proactive coverage by Ingwa News garnered widespread appreciation from residents, who credited the channel for drawing attention to matter and spurring authorities into action. हांव आसा गुळे आनी हो नॅशनल हायवे 66 हांगासर तुमी पळोवंक शकता हांव कितले सकयल आसा तो रोडाचो लेवल आनी हांव सकयल आसा हांगा जो फोंडकूल आसा तो इतलो डेंजर आसा की जेन्ना एक काम सुरू केलें ही रिटेनिंग वॉल बांदून सुरू केलें पूण उतलोच कुडको ताणें पेंडींग सोडलो कारण हांगा पायप घालपाचें पडटा रस्तो खणून जाल्यार ह्या कामाक लागून कितलेशे एक्सिडेंट जावंक शकता. जेन्ना आमचो एक इन गोवाचो रिपोर्टर भविष्यंत प्रभू गांवकारान एक हो न्यूज हायलायट केलो आनी ताणें सांगलें समज सरकाराक जर ताकना जाल्यार आपूण आपल्याले बोळसांतले पयशे 25,000 मोडून हो रिपेर करूंक मदत करता म्हूण तेन्ना म्हाका दिसता तांचे हे आमचे जे आसा तांचे दोळे उगडले आनी आज ताणें थंय पायप हाडून घातला आनीक जेन्ना सकाळ फुडें हांव थंय ऑफिसांत गेलो तेणें म्हाका सांगलां ताबडतोब हें काम स्टार्ट करता म्हणून. जाल्यार म्हाजो एक प्रश्न आसा तुमी हेवटेन सदां येता वयता हें तुमकां दिश्टी पडना पूण मरसर रावता तुमी जाल्यार तुमी ऑफिसान बसून कितें करता तें म्हाका समजना. आज आमी सरकाराचेर आरोप करता पूण सरकार हांगासर येवन पळोवंक शकना म्हणून तुमकां थंय ऑफिसाक नेमलें आसा जाल्यार तुमी तुमची ड्युटी सारकी करपाक जाय आनी ताबडतोब हे हाजेर लक्ष घालून हें काम करपाक जाय कारण ताकी दुसऱ्याचो केन्नाय जीव धोक्यान वचपाक जायना. आज पर्यटक गोंयांत कितले आसा सद्याक सेंट फ्रांसीस झेवियराचें एक्सप्लोजन चलता ताका लागून कर्नाटकाच्यान लोक येता गोंयच्यान लोक येता परत वता हांगासर इतले डेंजर आसा समज कोणूय जर पडून मेलो जाल्यार ही लज गोंयकारांक कारण एक सरकार जेन्ना डबल इंजीन सरकार आसा तेन्ना रस्ते बरे उरपा जाय आनी समज ह्या बारीकशा कामां लागून जर आमकां गोंयकारांक लज जाली जाल्यार म्हाका दिसता हाका अधिकारी जबाबदार आसा जे कोण ऑफिसान बोला तांकां जबाबदार. तुमचे कडेन विनंती करता आतां ही पायप हाडूंक घातला ती अशीच पडंग दवरनाका जातली तुमी ताबडतोब हें काम सुरू करा. काणकोण टू मडगांव ह्या महामार्गाचेर करमलघाट ज्या जाग्यार समाप्त जाता ती दोनूय वाटच्यान सामकी डेंजर आसा म्हूण आमी इन गोवाचेर वारंवार न्यूज करून दाखयलो पूण ऑथॉरिटीक व्हडलोसो फरक पडना जालो. त्यानंतर आमी इन गोवाचेर परतून न्यूज केलो आनी तातूंत हांवें सांगलें की ऑथॉरिटी कडेन जर हें काम करपाक पयशे ना जाल्यार 25,000 रुपया सुद्दां हांव दिवपाक रेडी आसा. तर थंय एक ल्हानसो पायप घालचो आनी जे एक्सिडेंट जाता ते खंय तरी स्टॉप करची म्हूण. त्यानंतर ऑथॉरिटी खंय तरी जाग आयल्यान हें पळय हांगा पायप हाडून तांणी दवरल्यात आनी आमी आतां ऑफिसान गेले तेन्ना तांणी सांगलें की इन गोवाचे आमी न्यूज पळयलो आनी रोखडे आमी हे पायप घालतात म्हूण. पूण अजून म्हळ्यार कामाक सुरवात केली ना जाता तितले बेगीन सुरवात करपाची गरज आसा कारण आतां ओल्ड गोवा खूब लोक येतात आयज न्यू इयर येतले आनीक भायले देशी विदेशी लोक भरपूर गोंयांत येतात आनी जेन्ना हांगच्यान वतात तेन्ना त्या गटारांत पडून जी खळगी पडल्या तातूंत पडून कोणूय मरपाक शकता म्हूण. ताका लागून आयज इन गोवाचे न्यूज जरी खंय तरी ऑथॉरिटी एक्शनान आयली म्हूण लोकांनी इन गोवाक बी थँक्यू म्हणलां कारण इन गोवा लागून आयज भरपूर कामां जावपाक लागल्यात आनी अशीच जावची अशें बी लोकांनी डिमांड केलां. इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार काणकोण.